मोगशा भयणी आनी भावानो पवित्र आत्मो नासताना आमच्यान जेजूक ओळखूंक जायना। पवित्र आत्मो नासताना आमच्यान देवाचो अनुभव घेवंक जायना। आनी पवित्र आत्मो आमचे भितर आसता तेन्ना पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमी जियेतां, कृपेन आमी वाडटां, कृपेन आमी आमचो वावर करतां, कृपेन आमी भरतां। जाल्यार आयज थोडीशी भोव आमी शिकोवण घेतना पवित्र आत्म्याचे वयर आमी नियाळ करया। वो पवित्र आत्मो कोण तो आमी जाणा जावया। आनी जरी तर आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या आवेसरान दुसरे तिसरे ओळीन आमी पळयन जाल्यार आमकां मेळटा समुद्र काळुकान आसलो आनी उदका वयर पवित्र शक्ती वो देवाची शक्ती आसली, झोपय मारताली। जाल्यार हो जावन आसा पवित्र आत्मो देव उलयतालो आनी हें उतर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतालें तें जावन आसलो जेजू। जिवाच्या सुवर्तमानान आमकां मेळटा पयले आवेसरान पयले ओळीन सोब्द आदींत आसलो, सोब्द देवा लागीं आसलो आनी सोब्द देव जावन आसलो। आनी पयल्या आवेसरान 14 ओळीन आमकां म्हणटा सोब्द मुनीस जालो आनी हो सोब्द जेजू आयज आमचे मदें आमच्या संगाताक आमचे सोवें जियेता। आनी हे पवित्र आत्मो आमकां कळीत करता। पयल्या आवेसरान बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो आमकां मेळटा। मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो पवित्र आत्म्या वयर आमी आयज उलयतना आमचे टॉपीक वो आमचे विशय जावन आसा पवित्र आत्मो पवित्रायेन भरता। पवित्र आत्मो पवित्रायेन भरता। तर जेजू ह्या संवसारान आयलो पवित्र आत्म्याचे कुरपेन, सायबीण मांयचे वरवीं पवित्र आत्म्याचे सावळेन कुसव्यान तिच्या जोरम घेतलो शेजून। शेजू ह्या संवसारांत वाडलो कोश्टांनी, मेलो कोश्टांनी, पूण मोरोन जेजू कोबार जावंक ना। पूण जेजू तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जावन स्वर्गार चडलो आनी बासायलो पवित्र आत्मो ताणें आमचेर धाडलो। आनी वो पवित्र आत्मो आयज आमकां आपले कुरपेन भरता। वो पवित्र आत्मो आयज आमकां सगळें शिकयता। आनी हो पवित्र आत्मो जे पळय कितें जेजून केलां तें आमच्या मनांत हाडटा। दोन वस्तू जावन आसात आमकां भोव गरजेच्यो। जरी तर आमी पवित्र आत्म्या वरवीं अनुभव घेतल्या जाल्यार देवाचो तेक तो आमकां सगळें शिकयता, सगळें शिकयता आनी तो आमच्या मनांत हाडटा जे पळय कितें जेजून केलां पळय तें, आनी तें आमच्या मनान हाडटा तें आमी जिवंक वच पवित्र आत्मो आमकां बळ घटाय शक्ती दिता। कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा शक्ती। 2 तिमोथी
1:7 आमकां सांगता, हांवें तुमकां बेजोडो आत्मो दिवंक ना, पूण हांवें तुमकां घटायेचो आत्मो दिला, मोगाचो आत्मो दिला आनी आप दोमावणेचो आत्मो दिला. म्हणटा आमचे भितर ह्यो सगळे पवित्र आत्म्याचे बरेपण आमच्या जिवितांत आसा, पूण तें आमी जियेता तेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचे कुरपेन भरता, कुरपेन वाडटा, कुरपेन जियेता. म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून पवित्र आत्म्याची कुरपा, वो पवित्र आत्म्याची पवित्राय आमचे भितर कशी आमच्यान घेवंक जाता. आमी म्हणटले हांव सदां सारको मिसाक वेता, पवित्र पुस्तक वाचता, तेर्स रोजार करता, सगळ्यो वस्तू हांव करता, हांव पवित्रायेन भरता, म्हज्या मोगाच्यान वय. पूण पवित्र आत्मो जेजून कितें केलां तें आमच्या मनांत हाडटा. जेजू जियेलो तें जिवीत आमी जियोंक पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता, आनी तें जिवीत आमी जियेता तेन्ना आमी देवाच्या कुरपेन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान शक्तेन आमी भरता. जाल्यार आयज पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्म्याची पवित्राय आमचे भितर आसोंक आमी कितें करूंक जाय. एक एक वस्त पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळटा. पयले सुवातेर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, आमचे भितर आमी पवित्र आत्म्याचो मोग उत्पन्न करूंक जाय. पयलें जावन आसा मोग, आनी हो मोग जरी तर आमचे भितर आसा जाल्यार म्हज्या मोगाच्यान हो मोग जावन आसा देव, हो मोग जावन आसा जेजू. तर तें आमच्या मनान जो पवित्र आत्मा हाडटा, कशे भाशेन जेजून आमचो मोग केलो, आनी तेच भाशेन जे जेजून केलां तें आमी करता, तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी पवित्र आत्म्याचे पवित्रायेन भरता. जेजून मोग केलो, जेजून संवसाराचो मोग केलो, हे पवित्र आत्मो आमच्या मनांत हाडटा. आनी केन्ना, जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचतांव तेन्ना. म्हणटच गरज पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आमी भरतले हांव जाल्यार, पवित्रायेन आमी वाडटले हांव जाल्यार, पयले सुवातेर आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय. पवित्र उतर देवाचें आमकां पवित्रायेन भरता. केन्ना, जेन्ना तें उतर आमी वाचता, जेन्ना तें उतर आमी पाळटा, जेन्ना त्या उतरा वरवीं आमी जियेता, तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी पवित्रायेन भरता. कित्याक जाकोबाचे चिटीन आमकां मेळटा, देवाचें उतर आयकून तुमी तुमकांच फटोय नाकात, पूण तें वेव्हारांत घालात. पूण हें देवाचें उतर आमी आयकल्या उपरांत तें उतर आमी जियेता, पाळटा, तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी पवित्रायेन भरता. आनी हें करूंक आमकां पवित्र आत्मो आदार दिता. हें करूंक पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता, आनी पवित्र आत्म्यान जी शक्ती जेजूक दिली, पवित्र आत्म्यान वरण्यान जेजू आसतना जी शक्ती ताका 40 दीस आनी 40 राती मागणें करूंक जी शक्ती ताका दिली, तीच शक्ती पवित्र आत्मो आमकां दिता. आनी हे शक्तेन आमी जियेता तेन्ना आमी पवित्रायेन भरता. आनी जेजू जेन्ना अरण्यान आसलो तेन्ना ताचेर ज्यो ताळण्यो येताल्यो तेन्ना, आनी ह्या ताळण्याचेर तो जैत व्हरतालो पवित्र आत्म्याचे शक्तेन. त्याच पवित्र आत्म्यान ताका अरण्यांत येल्लो, आनी तोच पवित्र आत्मो ताका थंय सगळो आपलो आदार दितालो. आनी ह्या खातीर जेजून पवित्र आत्म्याचे बळा कुरपे वरवीं सैतानाक हारयलो. तर तेच जेन्ना आमी करता,
तेंच जिवीत जेन्ना जेजूचे आमी जियेता तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमी पवित्र आत्म्याची पवित्रायेन जियेता व पवित्रायेन वाडटा. नई फोकस वाचली नई फोकस पवित्र मिसाच्या बलिदानान तुवें वांटो घेतलोय. नई फोकस तुवें तेस रोजार व येर तुजी मागणी केली पूण तें तूं जियेनाय जाल्यार कसलोच फायदो ना. जेन्ना आमी जियेता तेन्ना म्हज्या मोगाचे आमी पवित्रायेन भरता. पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी भाग घेता. भाग घेवन जें पळय कितें मेळता तें परगट करूंक व तें दुसऱ्यांक दिवंक जेन्ना पळय आमकां पाठयता आनी तें पळय आमी करता तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमी पवित्र आत्म्याचे पवित्रायेन जियेता. पवित्र आत्मो म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमचे भितर आसा पूण जेन्ना आमच्यो कर्ण्यो वायटव्यो जाता तेन्ना आमचे भितर पवित्राय आसना पूण आमचे भितर काळूक उत्पन्न जाता व काळूक आमचे भितर जियेता. आनी जेन्ना आमी हो काळूक पयस करता तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमचे भितर पवित्रत्म्याची पवित्राय भितर सोदता. जाल्यार कशे भाशेन आमच्यान म्हज्या मोगाच्या बाबडनो हे पवित्रायेन जियोंक आमी कितें करूंक जाय. पवित्र आत्मो आमच्या मनांत हाडटा. पवित्र आत्मो आमच्या मनांत हाडटा कशे भाशेन आमी जैत व्हरोंक जाय पळय ती. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमी जाणा जेन्ना आमी कुमसार जाता आनी कुमसार जाल्या उपरांत कुमसार जावन फकत कुमसार जावन तितलेंच पुरो न्हय पूण आमी ते कुमसार जियेता तेन्ना जे पळय कुमसारान आमी सांगलां कुमसारान सांग आमकां पळय कितें मेवलां तें पळय आमी करता तेन्ना आमी पवित्रायेन भरता पूण न्हय कुमसार जावन पूण कुमसारान आमी कितें करूंक जाय तें आमकां पळय भासयलां व सांगलां तें करता तेन्ना आमी पवित्रत्म्याचे कृपेन भरता. आमकां मेळटा तुजी पातकां तूं लिपयताय तेन्ना तुजी उदरगत जावची ना पूण बरें कुमसार तूं करताय आनी ती वाट सोडटाय तेन्ना तुका काकलूत फाव जातली. तर ही जरी तर तुका काकलूत फाव जातली जरी तर पवित्र आत्म्याची पवित्र आय तुजे भितर येतली जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडनो हांगा पवित्र आत्मो तुज्या मनांत हाडटा. हांगा पवित्र आत्मो तुका सुचयता. हांगा पवित्र आत्मो तुका शिकयता आनी हांगा पवित्र आत्मो जेजून कितें केलां पळय तें तुज्या मनांत हाडटा. पळयात कितल्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी करूंक जाय ही पवित्राय आमचे भितर येवंक जाय जाल्यार. पूण आमचे जायते पावटी जिवीत अशें जालां करूंक जाय म्हणून आमी केली वो आमच्या बऱ्याक आमकां पडटा पळय तें आमी केली पूण जरी तर पवित्र आत्म्याची पवित्राय आमच्या जिवितान आसतली जाल्यार मोगाच्यान पवित्र आत्म्यांक जाय ते भाशेन आमी जिवंक जाय. आतां जेन्ना हांव कुमसार जाता आनी कुमसार जाल्या उपरांत जरी तर म्हाका सांगलां तें हांव करिना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबा म्हज्या कुमसार झिरो म्हज्या कुमसाराक वेल्यू ना. हांवें जरी तर करूंक जाल्यार हांवें तें करूंक जाय म्हणून हांवें तें केलां. समजुया पवित्र आत्मा आमच्या मनान कशें हाडटा तें. तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी तानेला जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करून ताका तूं उगडास हाडटलो ताच्या कोरण्याचो. पळयात पवित्र आत्मो तुज्या मनान कशें हाडटा आनी कितें हाडटा ह्यो बऱ्यो वस्तू हातूंतल्यान तूं करतलोय ताच्या मनान तूं उगडास हाडटलोय की ताणेन केलेल्यो कोरण्यो आनी ताका जिवीत बदलूंक तूं तुजो आदार दितलोय
तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडून तुजे भितर कुरपा वाडटली. कित्याक तुवें एका मनशाक वायटांतलो भायर काडून बऱ्या जिविताक पावयलो देखून तुका कुरपा फाव दिली, तुका पवित्राय तुज्या जिवितान फाव जाते, तुका देवाचो इनाम मेळटलो. आमकां जाकोबाचे चिटीन 5व्या वेसरान 19 आनी 20 वळीन आमकां मेळटा. आनी म्हज्या मोगाच्या भावान भिणानो, आयज जरी तर हांव हे सुवातेर हें उलयतां, हांव जरी तर हें देवाचें उतर तुमकां सांगतां, जाल्यार तें उतर ह्या वेळार वो पवित्र आत्मो म्हज्या मनांत घालता. आनी वो पवित्र आत्मो म्हज्या मनांत घालता तें हांव हे सुवातेर रावन तुमचे लागीं उलयतां, वो तुमकां हांव हें कळीत करतां. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानो, हांव हे सुवातेर उबो रावलो, पूण हांवें जरी तर घरा ओ खंयसरी हांवें तर हें शिकूंक ना, हांवें तर तें वाचूंक ना, हांव तर देवा सरशीं बसून देवा लागच्यान ही कुरपा हांवें घेवंक ना, जाल्यार हे सुवातेर सावन म्हज्यान तुमकां कशे भाशेन दिवंक जातली. जरी तर पवित्र आत्म्याची कुरपा, पवित्र आत्म्याची पवित्राय म्हजे भितर वाडत रावंक जायी जाल्यार हांवें म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणां ताच्या उतरान हांवें वाडोवंक जाय. तेन्नाच म्हाजे भितरल्यान भायस सत्तलें जे म्हजे भितर आसा पळय तें. जायते पावटी आमी शॉपाचेर वेता, आमी शॉपार गेल्या उपरांत आमकां जाय पळय ती वोस आमी घेता, आनी ती वोस घेतल्या उपरांत आमी आमच्या बॉल्सान हात घालता, आनी म्हज्या मोगाच्या बाबडनो आमी जे पळय घेतलां ताची किंमत फारीक करच्या खातीर आमी आमच्या बॉल्सान हात घालता, तेन्ना आमच्या बॉल्सांत आमकां कांयच मेळो ना, आमच्या बॉल्सान आमकां कांयच मेळो ना. आनी कित्या पासत? कित्याक हांवें तें म्हज्या घरान म्हज्या बॉल्सान घालूंक ना. आनी जरी तर हांवें म्हज्या बॉल्सान तें घालूंक ना वो ते पयशे घालूंक ना जाल्यार म्हाका खंयचे मेळटले? तर चिंत, जरी तर तूं उबो रावलोय आनी पवित्र आत्मो तुजे भितर सावन तर तो उलयता वो उलयतलो जाल्यार तुजे भितर आसोंक जाय, तुजे भितर आसोंक जाय. आनी तुजे भितर आसता तें तो भायर काडटा, आनी दुसऱ्याक तें पावता, दुसऱ्याचें मन बदलता, दुसरो एक काळुकांतलो उजवाडाक येता, तेन्ना तुजी पवित्राय वाडटा. म्हणटच म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानो, जरी तर जिवीत आमचे पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आसा जाल्यार तेन्ना पवित्राय आमच्या जिवितान वाडटा. जेजू म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानो हें जिवीत जियेलो, आनी तें पवित्र आत्मो आमच्या मनांत हाडटा. दुस्मान तुजो भुख्याला जाल्यार भुख्यालेल्याक जेजून जेवंक वाडली, तानेलेल्याक जेजून पियोंक दिली, वायटान वायट जेजून फारीक करूंक ना, पूण बरें करून वायटाक हारयली. वायटान वायट जेजून फारीक करूंक ना, पूण तेंच जिवीत तुजें आनी म्हजें जावंक जाय. जरी तर हांव पवित्रायेन पवित्र आत्म्याचे भरतलो जाल्यार वायटान वायट हांवें फारीक करूंक जायना, वो करूंक फावना, कारण पवित्र आत्मा म्हज्या मनांत हाडटा जेजून केलां तें. येस म्हज्या मोगाच्या पण गरजेचें जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत. जे पळय ताणेन कितें केलां तें आमी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणान करूंक जाय, तेन्नाच पवित्रायेन आमी वाडटले. आमी पवित्र आत्म्याक दूख दिवं उपकारना, आमी पवित्र आत्म्यांक खोत दिवं उपकारना, जेन्ना आमी आमकां जाय तशें जियेता ताका जाय तशें जियेना तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबून आमी ताका खोत दिता. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा, तूं आनी हांव जावन आसा देवाची मंदिरां.
जे मोगाच्या न्हू पळयात आमी जावन आसान मातयेची आई दोणा आनी ह्या मातयेच्या आई दोणांनी ही दियामतीची हो तेजो वालोर करूंक जायना तसलें थीक आमचे भितर आसा पवित्र आत्मा। जरी तर आमी पळयन जाल्यार जेन्ना देवान मातयेचो मनशाक रचलो एक मातयेचे आई दोण ते, पूण जेन्ना देवान ताच्या नाकाच्या पुडांनी सुहास घातलो, सुहास म्हणल्यार ब्रेथ, सुवास म्हणल्यार एक वारें, वो सुवास ताचे भितर घातलो आनी तातूंत म्हज्या मोगाच्या बाबडनो ह्या मातयेच्या आई दोणान पवित्र त्रित्वी आयली। तर पढे तेंच तुजे भितर आनी म्हजे भितर घडटा, वो पवित्र आत्मो ह्या मातयेच्या आई दोणांनी येता। खेदे तुका आनी म्हाका भाग म्हज्या मोगाच्या बाबडनो। आनी तेन्ना हे मातयेचे आयदोण आनीक मातयेचे आयदोण उरना, पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडन तें देवाचे मंदीर जाता, तें देवाचे मंदीर जाता। आनी हो पवित्र आत्मो जो तुजे भितर आनी म्हजे भितर आसा तो पवित्र आत्मो जावन आसा देव। आनी तो तुका आनी म्हाका म्हज्या मोगाच्या बाबडन ह्या संवसारांत कशें आमी चलोंक जाय, कशें आमी जियोंक जाय तें आमकां सगळें शिकयता, सगळें शिकयता। म्हज्या मोगाच्या बाबडन मोगान जियोंक, सोसणीकायेन जियोंक, खुशालकायेन जियोंक, खात्रेन जियोंक, विस्वासान जियोंक, आपदोमावणेन जियोंक। म्हज्या मोगाच्या बाबडन पवित्र आत्मो आमकां शिकयता आनी आमचे भितर ही पवित्र आय वाडयता। जाल्यार मोगाच्यान आयज जेन्ना ह्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या जिवितान जें आमकां मेवलां तें आमी वेव्हारान घालता, तें आमी बरे भाशेन जियेता, तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडन आमचे भितर आमी पवित्रायेन वा आमची पवित्रायेन आमी वाडटा। आमकां पयले सुवातेर देवान आमकां जायत्यो वस्तू पवित्र आत्म्या वरवीं आमचें जिवीत पवित्रायेन भरूंक दिल्यात, देणी फळां। म्हज्या मोगाच्या बाबडन आमकां एक एकल्याक वरगुण हे देवान दिल्यात आनी जेन्ना तातूंत आमी वाडटा तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडन आमी पवित्रायेन भरता। ज्या दिसा तुवें आनी हांवें कन्फर्मेशन हो आमचो क्रीज म्हूण घेतला त्या दिसा म्हज्या मोगाच्या बाबडन आमकां जाणवाय मेवल्या आनी जरी तर आमी आयज पवित्रायेन वाडटेल्या जाल्यार ही आत्मीक जाणवायेन आमी जियोची गरज आसा। सगल्यांक आमकां जाणवाय आसा आनी ही जाणवाय आमी संवसारी जाणवाय आनी आत्मीक जाणवाय मोगाच्या न्हू आयज आमी पळोवया ह्या संवसारान कितें जाता, म्हजे भितर तुजे भितर कितें जाता। पयली आमी चड हुशार पूण संवसारी वाटेन, पूण आमी चार दिसांची ह्या संवसारान मनशां बोळ बोलायकी आसल्यार 60-70-80 वर्सां आमी जियेतल्या, पूण सासणाच्या सासणाक आमी म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणान बरें केलां जाल्यार बरें जियेतल्या, वायट केलां जाल्यार वायट आमकां फाव जातली। जाल्यार ही जाणवाय म्हाका कोणा वरवीं मेळटा, ही जाणवाय म्हाका पवित्र आत्म्या वरवीं मेळटा। आनी हे जाणवायेन हांव जियेतां तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडन हांव पवित्रायेन जियेतां। म्हाका चड बरें लागता भाग्यवंताच्या जिवितान भाग्यवंतांनी ही जाणवाय उजार करून
आपले जीवित या संसारान जियेताना त्रास कोश दुख सोसून आयज म्हज्या मोगाच्या बाबान म्हणून सुखान बापाच्या फुड्यान बापाच्या सांगातान जेजूच्या सांगातान पवित्र आत्म्याच्या सांगातान ते जियेतात. तर तेच जिवीत तुका आणि म्हाका जियोंक तेच पवित्रायेन आम्ही जियेतले हांव जाल्यार तांचेर आमी नदर मारूंक जाय. तांचे जिवीत आमी हे पवित्र आत्मो आमकां सांगता, हे पवित्र आत्मो आमच्या मनांत घालता. पूण म्हज्या मोगाच्या बाण संवसाराचे वाटेर आमकां सांत आमकां सांतिनी आमकां फकत एक पसरो कसो जावन गेल्या. हे दी म्हाका ते तुका हांव दिता, हे दी म्हाका ते हांव तुका दिता. अशें करून म्हज्या मोगा जशें पसऱ्यार वचून आमी जशें सामान घेता वस्तू घेता आनी म्हज्या मोगे फारीक करता तशें आमी करता. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबड जरी तर आमी पवित्रायेन भरतले हांव जाल्यार आमचे भितर पवित्रायेन बरोक आमकां सांताचे जिवीत आमच्या मुखार आमी हाडून ते जियेले ते जिवीत आमी जियोंक जाय. हे पवित्र आत्मो आमच्या मनांत घालता. प्रोवर्ब्स 9:10 हो स्क्रिप्चर म्हज्या मोगाचे म्हण इतलो इतलो बरो आनी इतलो आमच्या जिवितान आमी पवित्रायेन वाडोवंक आनी आमी भाग्यवंत जावंक. भक्तांची जानवायेचो अरोम म्हळ्यार देवाची भिरांत. पवित्र आत्मो म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमकां कन्फर्मेशन जेन्ना आमी क्रीज म्हूण घेता तेन्ना हातून आमकां म्हज्या मोगाक ओवर गूण मेळटा. देवाची भिरांत, देवाची भिरांत हे सांताच्या जिवितान सांत जियेले. सांत म्हज्या मोगाच्या भावान बुडान हे जियेलेत आनी ह्या खातीर ते भाग्यवंत जावंक पावलेत. तांकां आयज आल्तारचो मान तांकां फावो जालो. तुका आनी म्हाकाय हे जिवीत मेळोंक आमी म्हज्या मोगाच्या बाबडून ह्या सांताचे जिवीत जियोंक जाय. हे पवित्र आत्मो आमच्या मनान घालता तेन्ना आमच्या जिवितान पवित्र आत्म्याची पवित्रता येता. द बिगिनींग ऑफ विजडम इज फियर ऑफ गॉड. जाणवायेचो अरोम म्हळ्यार देवाची भिरांत, देवाची भक्ती. देवाक म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमकां भियोची गरज ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. पूण आमच्या केलेल्या कर्तुबांक लागून आमी करता त्या कर्तुबांक लागून आमी करता त्या वायटाक लागून आमी जियेता त्या जिविताक लागून आमी देवाक भियोंक जाय. कित्याक देवाक भियोंक कारण आमी ह्या संवसारान जी आयल्या ती आमी आमचे पासत येवंक ना, पूण आमी देवा पासत आयल्या. आमी ह्या संवसारान आयल्या ती आमचे वस्तूंक येवंक ना, पूण ह्या देवान आमकां ह्या संवसारांत हाडल्यान. ह्या संवसारांत देव आमकां राखता, पोसता, सांबाळटा. तो आमचो प्रोवायडर. आनी एका दिसा तोच आमकां येसुवातेर सावन व्हरतलो आनी आपले कुशीक बसयतलो. जाल्यार ह्या संवसारांत ताणेन आमी बरें जिवीत जियोच्याक जेजू सोर्गार वचोन जेजून आपल्या पवित्र आत्म्याक आमकां धाडला ही वाट आमकां शिकोवच्याक आनी आमी ताचे कुशीक बसच्याक. म्हणटत भक्तांची जाणवाय म्हळ्यार समजिकाय. भक्तांची जाणवाय म्हळ्यार समजिकाय. The wisdom of saint is understanding and the beginning of wisdom is fear of God and the wisdom of saint is understanding. Ye te somjole ye tanka pavitra atmyani somjoni tanka dili ki ya sansaran tumi jiyatana jori tor ya sansarak tor tumi jiyashat zalyar tumi ह्या संवसारांतूच आसतल्यात, पूण तुमी स्वर्गीच्या राजान पावच्या ना. म्हणटच ताणेन सगळें सोडलें
तांणी सगळीं आपल्या जिवितान कितें पळय तांच्या घरान कितें पळय तांकां बरें कितें तर तांचें पळय कितें जें पळय तें कितें गोश्टाचें तांचें बरेंपणाचें कितें आसलें तांणी तें सगळें सोडलें आनी जेजूचो पाठलाव केलो. पवित्र आत्म्यान तांच्या मनान घातलें, पवित्र आत्म्यान तांकां सुचयलें, घ्यात तुमचो खुरीस आनी वचात ताचे फाटल्यान आनी म्हज्या मोगाचें म्हण ताणीन तें केलें. कसलें कश्ट दूख तांच्या जिवितान ताणें घेतलें. साम्स स्तोत्रांनी साम्स 119:71-71 आमकां मेळटा, हें पवित्र आत्मो तुज्या आनी म्हज्याय मनान हाडूंक हांव मागतां. तांच्या मनान हें पवित्र आत्म्यान हाडलें. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू आयज तुका आनी म्हाकाय तेंच जिवीत जेवंक देव आपयता. कश्ट दूख म्हजेर आयले ते बऱ्याक आयले. 71 आमकां सांगता, साम्स 119:71, कश्ट दूख म्हजेर आयले ते बऱ्याक आयले. हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू पवित्र आत्मा तुका सगळें शिकयता आनी जेजून कितें केलां तें तुज्या मनांत हाडटा आनी तूं पवित्रायेन वाडटाय जेन्ना तूं तें जिवीत जियेताय तेन्ना. म्हणटच हांगा पवित्र आत्मो उगडास कोत्ता. कसलो उगडास कोत्ता? कश्ट दूख तुज्या जिवितान आयले ते बऱ्याक आयले. पळय नदर मार जेजूचेर. जेजून कितें केलां पळय ताचेर नदर मार. जेजून कितें भोगलां पळय ताचेर नदर मार. पवित्र आत्मा तुका सांगता ताणें कश्ट दूख सोसलें, ताणें हाल उपद्रे सोसले, ताच्या जिविताचेर नदर मार. जरी तर तुय तें सुख भोगूंक सोदताय जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू, कश्ट दूख म्हज्या जिवितान आयले ते बऱ्याक आयले. हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो जेजू, हांव तुजे कायदे शिकूंक पावलो जेजू, हांव तुजें जिवीत शिकूंक पावलो जेजू. ह्या खातीर हीं उतरां तुज्या मनान आनी आमच्या मनान आयज आमी हीं हाडुया. रेवलेशन 3:21 प्रकाशनाचें पुस्तक 3:21, तूं आनी हांव ह्या संवसारान आमकां लागून येवंक ना, पूण आमी ह्या संवसारान देवाक लागून आयल्यान. देवान आपणा खातीर तुका आनी म्हाका रुचला. हें पवित्र आत्मो तुज्या मनांत हाडटा. जरी तर तूं देवाचें उतर वाचताय, देवाच्या उतराचो नियाळ करताय, मोगान तें घेताय, तुज्या जिवितान तुका देव उगडास करता. कित्याक तूं आनी हांव ह्या संवसाराचो न्हय, पूण एका दिसा तुयेन आनी हांवें ह्या संवसारांतली वचूंक जाय. तर खंय वेतले हांव? आमी हांव जैतिवंत जालां आनी बापाच्या उजव्या हाताक ताचे कुशीक बसलां. तुमी जैत वर्षात जाल्यार हांव तुमकां म्हजे कुशीक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. ही उतरां म्हज्या मोगाचे प्रकाशनेचे 3:21. म्हणटच आयज पवित्र आत्म्याची कुर्पेन वाडोया, पवित्रायेन भरोया आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणान एका दिसा आमी जैतिवंत जावन आमकां दिलेलें काम ह्या संवसारान पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र आत्म्याचे कुर्पेन आमी तें करून आमी जैतिवंत जावया आनी जेजूचे कुशीक आमकां बसूंक जेजू आपलो जागो आमकां दवरला त्या जाग्यार आमी पावतले. हांव जरी तर आमी हें जिवीत जियेले हांव जाल्यार हें जिवीत आमी जियोया आनी पवित्र आत्म्याची कुर्पेन वाडोवन पवित्रायेन भरोया. पवित्रायेन पवित्र आत्मो हो आमचे भितर आसा. तूं आनी हांव जावन आसा एक मंदीर. तर हें मंदीर आमी सांबाळुया. ह्या मंदिरांत आसा ताचे बरोबर आमी जियोया आनी एका दिसा स्वर्गीच्या
राजांत आमी सगली एकवटान एकामेकाक मेळुया. आमेन. बापचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी.